महाशय, हांव आज जे सभागृहा मुखार डिमांड आसा, डिमांड नंबर 59, 65 and 66 हांकां सपोर्ट करपाक उबो रावला आनी जे कट मोशन्स आसा तांकां अपोज करता. स्पीकर सर, एक दोन विशयांचेरच उलयतलो. माननीय मंत्री जे आज डिमांड दवरल्या त्या मंत्र्यान 2 वेळा आमच्या सावर्डे मतदारसंघाक विजीट केल्या आनी थंय चलणारें काम तेजे बद्दल म्हायती जाणून घेतल्या. त्या खातीर माननीय मंत्र्यांचे हांव आभार व्यक्त करता. खरें म्हणल्यार मोले हांगा एक वेटनरी डिस्पेन्सरी कंप्लिशनाक पावल्या आनी माननीय मंत्र्यान तेजें इन्स्पेक्शनय केलां. म्हाजी विनंती आसा माननीय मंत्र्याक की ते जाता तितले बेगीन जर इनॉग्रेट करून फंक्शनल जालें जाल्यार म्हाका दिसता जी जनावरां थंय बरी ना जाता जावं इंज्युअर जाता तांकां आमकां ट्रीट करपाक मेळटलें. म्हजी विनंती आसा माननीय मंत्र्याक की जाता तितले बेगीन लक्ष घालून तें फंक्शनल करचें. दुसरी गोश्ट आसा ते आमच्या मतदारसंघा भितर लायव्ह स्टॉक फार्म आसा 10 म्हणटा थंय पर्सनली गेल्या आमी. हांव माननीय मंत्र्याक घेवन गेलां. बरी व्हडली एरिया आसा स्पीकर सर, सादारण 56 acres एरिया आसा आनी ते कल्टिवेशन जे पळय आसा पळय न्ही ते हार्डली 9 एकरांक आसा. म्हाका दिसता ही एरिया आमी बरे कामाक यूज करूं शकतले थंय. म्हाजी रिक्वेस्ट आसा माननीय मंत्र्याक की थंय जर समज एडवोकेट स्टाफ जर समज घातलो आनी कंपाउंड बीन जर समज आमी वेवस्थीत जर ते रिपेर केले, इवन ते थोडे स्टाफाक जे पळय लागणारे जे पळय इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा ते जर रिपेर जर केले जायत जाल्यार म्हाका दिसता की आमी थंय बरे भशेन थंय कल्टिवेशन करपाक शकतले आनी तेजो फायदो जातलो. दुसरे जे पळय फॉडर फार्म आसा ते कालें आसा आनी ते हार्डली एक 16 acres आसा, पूण थंय सुद्दां जें कल्टिवेशन पळय जाता न्ही ते फक्त 5 एकरांचें जाता. ह्या दोनी फार्मांचेर पळय आसा पळय न्ही तेजेर लक्ष घालून ही परत आमकां फूल कल्टिवेशन करपाक जाय. एक विशय मुद्दाम करून हांव सांगतलो की सादारण थंय जे पळय लायव्ह स्टॉक आसा आमच्या 10 फार्माक 300 वयर लायव्ह स्टॉक आसा आमचे कडेन. ते नंबर सादारण 325 आसतले बफेलोज आनी कावज आनी सादारण म्हाका दिसता दूद पर डे 110 लिटर दूद मेळटलें. म्हाजी विनंती आसा माननीय मंत्र्याक की हें आमी जर समज जर परत सगळें जर लक्ष दिवन जर केलें जायत जाल्यार थंय एम्प्लॉयमेंटूय थोडो जनरेट जातलो आनी पुरेपूर जो आमचे कडेन रिसोर्सीस आसा अवेलेबल त्या रिसोर्साचो आमी उपयोग करूं शकतले. कृपा करून तुमी हेका थोडेशें बजेट प्रोविजन करा आनी जे स्टाफ थंय आसा ते स्टाफूय कमी आसा आनी तांकां लागणारे कांय गोश्टी आसा थंय. थोडे कितें जाता थंय ते गवे रेडे येता आनी हें जें पळय आमी रोयल्लें जें पळय हें पळय आसा तें खाता. ते जर कंपाउंड वॉल जर सारकें जर वेवस्थीत केलें जाल्यार तेजें रक्षण जातलें. स्पीकर सर, ह्या गोश्टीचेर आमी जर समज सारकें बारकायेन लक्ष दिलें जायत जाल्यार जीं गोरवां रस्त्यार जी पळय बसलेलीं आसता आनी रस्त्यार अडथळे करता ताका लागून एक्सिडेंट जाता. जशें आमचे माननीय सदस्य तुयेकरान सांगलें की तेंचे पांया वयल्यान गाडयेचे टायर गेले उपरांत कितें जाता ते इंजुरी जाता आनी मागीर सामकी ती त्रासान पडलेली आसता. त्या खातीर आमच्या ते डिस्पेन्सरी आसा ती जर बेगीन जर समज केली आनी जी गोरवां जर समज मेळटा तांकां जर आमी शक्यतो व्हरोन ती समज जर तर 10 फार्माक जर आमी तांकां अरेंजमेंट जर केलो जायत जाल्यार हो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. परत एकदां माननीय मंत्र्याचें 2 फावटी त्या मतदारसंघाचें विजीट करून इन्स्पेक्शन करपाक केल्ले बद्दल हांव अभिनंदन करतां आनी ह्या डिमांडाक सपोर्ट करतां. थँक्यू स्पीकर सर.